तुम्ही शिवोली काँग्रेस ऑर्गनायझींग जनरल सेक्रेटरी जावन आसा. आयज तुमी आमच्या वांगडा आसा. एक प्रश्न सध्या जो शिवोली भागान म्हणा अथवा बाकीच्या भागान जो इल्लिगल जे बांदकाम मोडप चालू आसा अथवा बाकीचे हेर प्रश्न आसा तिचेर तुमी कशा तरेन पळयतात, कितें सांगूंक शकता? पयलीं म्हळ्यार हांव जेन्ना आमी शिवोली भोंवतात, आमची ब्लॉक प्रेजिडेंट आसा पार्वती नागवेकर आनी आमी जेन्ना भोंवता आनी आमचे जे सेल्वीन आसा हांगा कुशीक आनी सगळे कार्यकर्ते आसा ते जेन्ना भोंवता तेन्ना विशय असो येता की लोकांच्या मनान भंय आसा. प्रत्येक जेन्ना आमी वाड्या वाड्यार वयता तेन्ना मनान लोकांक भंय आसा की आपलें घर मोडटलें काय. थोडे मुणकार आसा, थोडे हे आसा, थोड्यांची शॉपां आसा आनी अशी परिस्थिती आसा की शिवोलेचे आमचे जे भुरगे आसा, यूथ आसा आनी जे लोक आसा ते अशे गव्हर्मेंट जॉब ऑर अशें कितें कांय चड अशें एक्सपेक्टेशन तांचें नासता आनी ते आपल्या पांयार उबे राविल्ले आसात. जावं एक ते गाडो घालता ऑर कितें हें करून ते फुडें सरता. सो अशें जाल्लें आसा की तांकां मनान भंय आसा आनी गव्हर्मेंटान जे आतां हायकोर्टाची ऑर्डर आसा, आमी रिस्पेक्ट करता हायकोर्टाच्या ऑर्डरीक, बट आमचे जे लोक आसा तांच्या फाटल्यान आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की कितें तरी बेगींतल्या बेगीन सुटावो करचो, जेणे करून आमचे जे लोक आसा जेंकां रातभर न्हीद पडना, धंदो आपलो चलतलो काय ना, आपलो गाडो उरतलो काय ना, आपली घरां उरतलीं काय ना, असो जो तांच्या मनान जो विचार चल्लेलो आसा ताचो सुटावो जावचो. कितें तरी गव्हर्मेंटान बेगींतल्या बेगीन आमच्या शिवोलच्या लोकांक आश्वासन दिवचें, जेणे करून ते आपले पोट जे चलयतात ऑर आपले घरान जे सुशेगाद रावतात ते तशेंच रावचे. आतां हितून दोन गोश्टी आसा, एक म्हणटा ते इल्लिगल आनी इरेग्युलर. सो इरेग्युलर आसा ते रेग्युलरायज करपाक जाता आनी चडशे जाणांची घरां आसा ते आपल्या ओन प्रॉपर्टीन आसा. सो आमचे शिवोलचे लोक आसा तांकां हांव आतां शिवोले आमी काम करता म्हणून हांव शिवोलचेंच नांव घेता की आमच्या लोकां फाटल्यान गव्हर्मेंट रावचें, बेगींतल्या बेगीन डिसिजन घेवचें आनी तांचेर कसलोच आकांत हाडचो न्हू अशें हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान गव्हर्मेंटा कडेन मागता. काँग्रेस पक्षाक लागून खूब काम करतात. विविध प्रकारचे प्रकल्प अथवा विविध शिबिरां आयोजीत करतात. वेगवेगळ्या क्षेत्रांत तुमी फुडें सरतात. हेच्या मागचो नेमकें कारण कितें आसा? आमी पळयलां की जे कोण फुडें सरतात ते आपलो स्वार्थ दवरून, हेच्या पयलीं सरलेले आसात ते आपलो स्वार्थ दवरून फुडें सरलेले आसात. आनी हेच्या मागचो तुमचें कारण कितें आसा? आतां येणारे एक 2 वर्सांत उरलेली आसा निवडणुकेक 2027. त्या दृश्टिकोनानूय खंय तरी तुमी लक्ष दिवन हे फुडें काम करता? सांगपा म्हळ्यार पार्टीन आमी 15 वर्सां जालीं काम करता. 10 वर्सां जालीं तर खूब काम करीत आसा आनी गेले 1 वर्स पयलीं हांव काँग्रेस पार्टीन जॉयन जाला, एज अ कार्यकर्तो म्हणून जॉयन जाला. आनी पार्टीन आमकां आतां बुथाचें काम दिल्लें आसा, कार्यकर्त्यांक एकठांय करपाचें काम दिल्लें आसा, पयलींच्या कार्यकर्त्यांक कॉन्टेक्ट करपाचें काम दिल्लें आसा, युथांक लागीं हाडपाचें काम दिल्लें आसा, जें आमी करता तुमी पळयल्लें आसा. सो हें काम एक्चुली सद्या आमकां पार्टीन दिलां आनी हातूंतल्यानूच कोण आमकां सपोज एक भुरगो मेळटा, एक यूथ मेळटा, एक जाणटो मेळटा, तो सपोज आमचें जें काम आसा तें फुडें व्हरपाक, ऑर जी महिला आसा ते सुद्दां आमचें काम फुडें व्हरपाक सक्षम आसा जाल्यार आमी ताका फुडें काडपाचें आमचें इंटेंशन आसा. आमकां दिसलें की आमचो जो ग्रूप आसा जर दिसलें आमच्या ग्रुपा मदलो कोण फुडें सरपाक कॅपेबल आसा जाल्यार आमी त्या भुरग्याक ऑर त्या मनशाक फुडें काडपाचें आमचें काम आसा. सद्या तरी आमी पार्टीन जें आमकां काम दिल्लें आसा तें बरें हितून वीथ गूड इंटेंशन, वीथ गूड फेथ आमी फुडें व्हरतात. डायरेक्ट थेट प्रश्न, तुमी इंट्रस्टेड ना? फाल्यां तुमच्या नांवाचें खंय तरी उल्लेख जालो जाल्यार तुमी आसतले निवडणुकीत शिवोले मतदारसंघांत? सद्या तरी आमी पार्टीचे, हांव परत तेंच म्हणटा की पार्टीचें आमी काम करता. आमी सगळे जाण कितें तें डिसिजन मेळून घेतले. आमची ब्लॉक प्रेजिडेंट आसा आनी आमचे जे सिनियर काँग्रेसचे लोक आसा फायनली ते डिसिजन घेतले. सो हांव ताजेर कांय चड उलोवंक शकना. आमकां पार्टीन जें काम दिल्लें आसा बुथाचें आनी लोकांक एकठांय करपाचें ताजेरूच आमी फोकस करता. कपिल, सद्या राज्यान काँग्रेस पक्ष खंय तरी फाटीं पडत गेला. हाचें कारण कितें आसूं शकता? कितें दिसता तुमकां? म्हाजें तरी तशें कांय म्हणणें ना, म्हाका तशें दिसना. आतां खरेंच पळोवपाक गेल्यार जी पार्टी ऑपोजिशनान वयर सरपाक शकता ते तुमकां खबर आसा की जी काँग्रेसूच आसा. काँग्रेसीचे प्रत्येक बुथार लोक आसा जे म्हाका दिसता खंयच्याच पार्टीचे ना
आमच्या शिवोलेनूच 40चे 42 जे बूथ आसा 44 तातूंतल्या प्रत्येक बुथार आमचे टीम आसा रेडी. सो अशे सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हे लोक आसा. आतां दुसरे पार्टीचे प्रत्येक ह्यो गोंयान कशें आसा आमचे शेवटी कॉन्स्टिट्युशन आसा. प्रत्येक पार्टीक रायट आसता आपूण लडपाक कोणा मनशाकूय लडपाक. सो आमी तांचे कांय उलोवंक शकना. बट एट प्रेजंट आमी प्रॅक्टिकली पळोवपाक गेले जाल्यार लोकांक काँग्रेसीचो ऑलरेडी बेज आसा. काँग्रेसीचे सिनियर लोक आसा. प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सींतले काँग्रेसीन 6,000 मतां जी फिक्स आसा ती काँग्रेसीक पडटा. आमकां ती 6,000ची कशी वाडोवपाक जाय ताजेर आमी कॉन्सन्ट्रेट करपाक जाय. म्हाका जरी दिसता की लोकांक ह्या फावटी लोकांनी काँग्रेसीच्याच फाटल्यान रावतले अशें म्हाका दिसता. कित्याक लोक ह्या फावटी आपले वोटींग स्प्लीट करपाक पळयचे ना. आनी प्रत्येक पार्टीक रायट आसा आपल्या पार्टीक फुडें व्हरपाचें. तशेंच आमी आमच्या पार्टी काँग्रेस पार्टी जी आसा जे आमचे सगळे तुमी पयला आसतले आतां आमचो जो प्रेजिडंट आसा अमित पाटकर तो खूब काम करता. पयलींचे जे सिनियर आमचे काँग्रेसीचे लोक आसा ते खूब काम करता. सो आमी सगळे मेळून प्रत्येक तुमी आतां जे शिवोलेन सगळ्यांक चड प्रोग्राम ते जाता ते तुमी पयला आसतले काँग्रेसीचेच जाता. सो आमकां दिसता की काँग्रेस पार्टीक सद्या बरो सपोर्ट आसा. लोक आतां ह्या फावटी आपले वोट डिवायड करचे ना एकाच सायडीक रावतले. सद्याची जी तुमची आमदार आसा डिलायला लोबो जी BJP पक्षाची आसा तिणी बी आपलें जें कार्य आसा तें धूमधडाक्यान सुरू दवरलेलें आसा. सगळे कडेन विकास कामां दिसतात अशें तिचें म्हणणें आसा. हय BJPचें म्हणणें आसा. हेचे बाबतींत तुमी कशें पळयता तुमच्या शिवोली मतदारसंघात? म्हणजे कशें जाय जे सादारणशे 10 ते 15 वर्सां जी कामां आयज पर्यंत जाली ना ती आयज डिलायला लोबोन करून दाखयली अशें म्हणटात. एक वारें आसा. हेच्या बद्दल तुमचें कितें? दुसऱ्या पार्टी बद्दल एक्चुली म्हाका कांय उलोवपाचें ना. आमचे पार्टीचें आमी काम करता आनी आमचे सायडीच्यान जे आमी कितें फुडें व्हरपाक शकता एज अ ऑपोजिशन जे वेळा जे मुद्दे काडपाचे आसता ते आमी फुडें काडटा आनी हेच काम आमी फोकस करता. सध्या शिवोलचो विकास कशा तरेन जाता? आमी आमचे तुमकां सांगलें म्हळ्यार जे कितें मुद्दे आसा शिवोलेचे जे कितें घेवपाचे आसा जे विशय आसा जे शिवोले आमकां दिसता की आमी घेवपाक जाय जे शिवोले फाटी आसा ते आमी रेगुलरली आमी घेत आसा. सो लोकां समोर आमी ते मांडीत आसा. सध्या हेराल्ड इश्यू जो चाललो आहा सेंट्रलाच्या तुमच्या लिडरांच्या विरोधात त्या बद्दल कितें? ते एक्चुली सांगपाची उलोवपाची सुद्दां गरज ना. ते सगळे पयलींचो विशय तो आतां इलेक्शना टायमार वयर येता. सो ताजेर आनी आमी कांय कमेंट करिना. ते आमचे पार्टीचे मेन जे लिडर्स आसा ते ऑलरेडी ताजेर कमेंट्स केल्ले आसा. आनी मुद्दामून BJP काँग्रेसीचेर हें करता अशें ते लोकांक सगळ्यांक खबर आसा.